अनडिक्लेअर इमर्जन्सी जी चालू आसा भारतभर आनी गोंयांत सुद्दां, ताच्या विरोधात आमी हांगा उबे आसा, ताका प्रोटेस्ट करपाक लागून एक सरकारान BJP सरकार प्रमोद सरकारान एक सर्क्युलर काडला आनी त्या सर्क्युलरान तो एज्युकेशन डिपार्टमेंटांतल्यान आयिल्लो आसा आनी तो प्रत्येक स्कुलाक प्रायमरी पासून संविधान हत्या दिवस हो जो डे आसा तो एक वर्स मनोवपाचो 25 जून 2025 ते 25 जून 2026 पर्यंत। आनी तातूंत ताणें वेगवेगळे प्रोग्राम्स, तातूंत भितर टिचर्स, एडमिनिस्ट्रेशनान कोण आसा हांच्यांनी सगळ्यांनी खंय इनवॉल्व जावचें। म्हाका दिसता की अशा प्रकारचे भुरग्यांक, जे ल्हान भुरगीं आसा तांकां बरें शिक्षण दिवच्या सोडून, तांकां बरें नागरीक करचें सोडून अशा पद्दतीचे संविधान हत्या दिवस अशा पद्दतीचे जे भारतीय जनता पार्टीची जे टर्मिनॉलॉजी वापरून लोकांच्या भुरग्यांच्या मनान हे कितें निर्माण करूंक सोदता, सो ह्या सगळ्याचो निशेध म्हणून आज आमी हांगा जमिल्ले आसात। तेन्ना ह्या व्हिडिओच्या माध्यमांतल्यान जर बेगींतल्या बेगीन हो व्हिडिओ तुवें शेअर करचो आनी लोकांनी हांगा पावचा पयलीं पावचें आनी आपलो निशेध जो आसा तो दाखोवचो। थँक्यू।